कोंकणी उलय लंडन फुलय. 99.8 FM, Southampton, London. हांव मनीषा पेरेरा, गांवान सांगेचें. आयज तुमचे मुखार म्हजी आनीक एक कविता सादर करता आनी हे म्हजे कवितेचें नांव सोबीत सुंदर गांव म्हजो. म्हजे कवितेचें नांव सोबीत सुंदर गांव म्हजो. सोबीत सुंदर गांव म्हजो, सोबीत सुंदर गांव म्हजो, ना दुसरो खंयच मेळपाचो, ना दुसरो खंयच मेळपाचो. देवान सगळेच तरेन नेटयल्लो, देवान सगळेच तरेन नेटयल्लो, सगलोच नवलांनी भरलेलो, सगलोच नवलांनी भरलेलो. कसलेंय येयीत वादळ मोड, कसलेंय येयीत वादळ मोड, गांवच्या मनशाची शक्ती व्हड, गांवच्या मनशाची शक्ती व्हड. त्याच बरोबर कितलीं तीं दयाळ मोवाळ गोड, त्याच बरोबर कितलीं तीं दयाळ मोवाळ गोड. केन्नाच जायना तोडफोड, केन्नाच जायना तोडफोड. काम करूंक ना लज, काम करूंक ना लज, लोणच्याचें तोर आनी पेज तांची गरज, लोणच्याचें तोर आनी पेज तांची गरज. जेवन खावन खुशाल आनी घट, जेवन खावन खुशाल आनी घट, सोतान जियेतात मारिनात फट, सोतान जियेतात मारिनात फट. सुख सुख शांती दायज म्हज्या गांवचें, सुख शांती दायज म्हज्या गांवचें, दुसऱ्याच्या वायट बऱ्याक सदांच पावपाचें, दुसऱ्याच्या वायट बऱ्याक सदांच पावपाचें. सुखी म्हज्या गांवाक दूख अदृश्ट ना लागपाचें, सुखी म्हज्या गांवाक दूख अदृश्ट ना लागपाचें, हेंच म्हजें खालती मागणें, हेंच म्हजें खालती मागणें. देव बरें करूं.